सेंट अँथनी बॉयज आघाडी आणि जे ह्या वर्सा क्रीब केला तो क्रीब म्हाका दिसता गोंयांत एक सगळ्यांत बरो क्रीब आसतलो. हो फक्त क्रीब एक क्रीब म्हणून न्ही पूण तातूंत खूब कन्सेप्ट्स वेल्थ आउट ऑफ वेस्ट मागीर इवोल्युशन ऑफ मॅन जेजूची हिस्ट्री आनी चड म्हणल्यार गोंयचो सायब हेजें आज ह्या वर्सा एक्सपोजिशन जाता. ताजें जिवीत आनी ताजें जें मिलाग्र जालें मिरेकल जालें ताजें रेफरन्स दाखयल्लें आहा. एक म्हळ्यार जो भावीक मनीस आहा त्या मनशाक एक इतिहास दाखोवपाक ते पावतात बरे भशेन आपली एक कला आनी संस्कृती दाखयतात आनी चड म्हणल्यार गोंयकारपण दाखयतात. सो हाजे खातीर तांकां हांव परबी दिता आनी मागता देवा कडेन हो उत्साह तसोच उरचो आनी हें सदांच फॉरवर्ड वचून एक दीस फातराक फॉरवर्ड करून पावचें. आता क्रीब पयलीं जे अशें जातालें आतां खूब कमी जावपाक लागला. हें कितें कारण कितें आसता? कमी सगळ्यो गोंयांत जे आमचें गोंयकारपण म्हणून गोवननेस हें डायल्यूट जायत गेल्लें आहा. एक म्हळ्यार भुरग्याच्या मदीं एकूट जो गरज आसता एक क्रीब करपाक नाजाल्यार कार्निवलाचो फ्लोट करपाक नाजाल्यार शिगम्याचो मेळ करपाक नाजाल्यार नरकासूर एक पूर्व संडे आमी श्री कृष्ण विजय उत्सवान पार्टिसिपेट जाता. हें सगळें करपाक कोणे तरी फाटल्यान तांकां तेंको दिवंक जाय. तांचे भितर ती स्फूर्ती आसपाक जाय. ही आज कमी जाल्ली आहा. भुरग्यांक मोबायल फोनान चड गेल्ले आहा आनीक म्हाका दिसता सरकार हें प्रमोट करपाक कांयच करना. सरकार आपली संस्कृती सन्मान म्हणटा. सरकारान ती मानिल्ली आहा की आपली संस्कृतीच सन्मान म्हणटा. EDM जेन्ना संस्कृती जाता तेन्ना गोंयकारपण डायल्यूट जातलेंच. दोनूय बरोबर जावंक शकता की जो EDMाक वतलो तर ताणें वचचें म्हणून संस्कृती जिती दवरपा खातीर ताका इन्स्पिरेशन मेळपा खातीर ताका तेंको आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटान जे भशेन दिवंक जाय तो ते दिवंक पावना. ते इव्हेंट्स करतात आनी इव्हेंट्साचेर पयशे खातात. ताजे परस जर भुरग्यांक स्पॉन्सर केल्ले तांकां एक प्रोत्साहन दिल्लें जाल्यार आज हें जितें तुका उरपाक शकतलें. हें आमच्यान परतें रिवायवल करूं येता. गोंय परतें गोंय करूंक शकतात आमी. ताजे खातीर बरी लिडरशीप जाय जी आज गोंयांत लिडरशीप ना. गोंयांत डाकू सरकार चलयता नोकऱ्यो विकता जे गोंयची जमनी हडप करतात हें आज सगळें चालू आहा आनी चोराक भितरल्यान चॅक इन आनी चॅकआउट करीत आसतात. अशें पळयतकच गोंयकार गोंयांत खंयचेच स्कीम ऑफ थिंग्स ना अशें दिसता. ताजे खातीर हें कमी जावपाक. थँक्यू.